जेजूक आमी हांगसर बोजया, ताका नमस्कार करया. ताचे दोळे आमचेर लावन आसात आनी आमचे दोळे ताका पळयत आसा. आमच्या दोळ्यांनी ताका पळयलो म्हणटच ताचें सगळें बरेंपण आमकां फावो जाता. आमच्यान पळोवंक जायना ताका, पूण ताणें आमकां ही कृपा दिल्या. आमचे दोळे ताचेर लावन ताचें सगळें बरेंपण, ताची दया, ताची काकूट, ताचो मोग, ताचो हुस्को आमचे मदें उदीक आनी उदीक वाडोवंक. आनी आमी आतां ताका ह्या गायनांतल्यान अदीक खोलायेन बोजया. वे जेजू, तुका लागून
म्हजें सोवें तुवें सगळें घडून हाडलाय आनी घडून हाडीत आसाय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणेन म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, ताणेन म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक, आनी गोबरा स्वातेर एक माळ. खंती दुखीच्या आवरणा स्वातेर खुशालकायेचें तेल. आनी दुखी विलापां स्वातेर वाकाणणेचो शेळो घालूंक ताणेन म्हाका धाडला. जेजू, म्हज्यान हें सगळें करूंक जायना, कित्याक भितरल्यान हांव विस्कटलेली आसा. चिंतना, भावना, चाल हे वेगवेग भाग कशे म्हजे सोबे आसात. पूण जितलो हांव तुजेर म्हजे दोळे लायता, तितली तुजी कृपा म्हजे सोबें येवन म्हाका पोत्तून तुज्या आकारान तूं बरीत आसाय आनी तुजो वावर म्हजे सोबें करूंक तूं म्हाका घडटाय. पूण म्हजे चिंतचे आसतना हांव दुसऱ्यांचें चिंतून तांकां तुजेशी हाडटा, कित्याक तुवें म्हाका म्हणलाय न्हय, तुजो मोग कोत्ताय तसोच पेल्याचो कर.
तांचो मोग केलो जाल्यार तुजें सोवें हांव म्हजोच मोग कोत्तलों कोत्तेली. आमी सगळीं ज्या लोकांक आकांतांत आसलेलीं आसात तितल्यांची आठवण करून तांकां जेजू सोशी हाडया. जेजूक तांकां आमी भेटोवया. आनी हे भेटेंत जशे भशेन तो आमकां पोत्तून आकारून हाडटा तेच भाशेन तांचेय सोवें तो तांकांय आकार दितलो. आनी जीं तीं कोण ताचें सोवें आसूंक जाय ते भाशेन तो तांकांय घडटलो. गरिबांक, कोयद्यांक, कुर्ड्यांक, दुखेस्तांक, खंती दुखीच्या आवरणांच्या लोकांक आनी दुखी विलाप सोंसतल्यांक तितल्यांकूय तुका ओपून तूं तांचो परामोस कर. तुजें दूत तांचे सुरशीं धाड. तुजी कृपा तांचे मदें वाडय. तांकां कुडीची मोनाची आत्म्याची पेखोवणी आनी भलायकी फावो कर. तांचे संबंद घराब्यांत आनी शेजाऱ्यां बरोबर आनी काम कोत्तेल्या त्या जाग्यांचेर तुज्या सुर्गींच्या राजाचे सगळे नेम तांचे सोवें घडोवन हाड. आनी त्या प्रमाणे ती तांचो एकामेका बरोबर तुजें सोवें संबंद जोडून हाडो. तुजें राज हे परी तूं स्थापन कर तांच्या जिवितांत.
तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय. सगल्या वळाचो उणो तो. प्रार्थुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयण आनी भावनो, तुमकां माय मोगाचो येवकार. सुंकराराचे दिसा आमी सदांच जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची आठवण करता. ताणें आमचो मोग केला आनी आमी ताचो मोग करता, कित्याक ताणें हें देणें आमकां दिलेलें आसा. पूण ह्या मोगांत एकवटोंक ताची कृपा आमी मागया. बोगसणी मागून ही कृपा जोडच्याक आतां सगळीं जाणां गायन करून म्हणया. सोरपोदिदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. एक मन मागून घेवया. सर्वेस्परा, तूं संपूर्ण एकवट आनी खरो मोग तुज्या भावार्थ्यांक एक काळीज आनी एक मन दी. अशें तुजी पवित्र सभा एक चितान आनी एक मनान सुदारूं आनी भावार्थाची स्वता ओळखून सगळीं तिची भुरगीं तिचो अखंड एकवट सांबाळून थीर रावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी काळजांतान आयकुया. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा ओरेब देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत रावलो आनी अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर
आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलें कडप आनी खोर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 काम जालीं, पूण सर्वेस्पर दोमकांतूय नासलो. 2 कांत उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शितोर वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान नेस आवारोन आपल्या तोंडाक धांपलें आनी भायर सरोन तो दर्याच्या दारार उबो रावलो. उपरांत असो उलयतालो एक तालो ताका आयकलो. एलिजा, तूं हांगा कितें कोत्ताय? ताणें जबाब दिलो, दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो बान राखचे उर्बेन हांव बोल्लां, कित्याक इस्रायलाच्या पुतांदुआंनी तुजो कोरार सोडून दिलो, तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोरसादिनी जिवेशी मारले. एकलोच जिवो उरलो तो हांव, आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. सर्वेस्परान म्हणलें, आयलाय तेच वाटेन पोत्तून दामास्काच्या ओरोण्यांत वच. जे कूक निमकीच्या पुताक इस्रायलाच्या राजा कसो तुवें मागूंक जाय आनी आबेल मेकोहलाच्या शाफाताच्या पुताक एलिजेवाक तुज्या फाटल्यान प्रवादी जावंक तुवें मागूंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे वळपकार. तुमचो जबाब जावं दी. तुज्या मुखामोल सोडीत आसा सर्वेस्परा. आमचो जबाब जावं दी. तुझे मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुका उलो मात्ता, म्हाका आयक, म्हजी दया कर, म्हाका साप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचे मुखामोल सोदीत राव. आमचो जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुवेंच मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोल लिपोव नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरा घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब, तुजे मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. जिवा मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. आमचो जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. जिगजिगतल्या तारा पोरी पृथ्वीवर तुमी पडजळटली. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेंत दाखयतल्यात.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें सांगलोलें आसा तें तुमी आयकलां पोरद्वार करूं नये तर हांव तुमकां सांगतां जोर कोणूय एके अस्तुरीचेर कामचारीन दोळे लायत ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोदवार केलो तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयग जायत जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणांत उडोवंक घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जाल्लो तुका ओदीक बरें आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयग जायत जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणांत गेल्ली परस तुजो एकूच सांदो बिगडलेलो जाल्यार तुका ओदीक बरें हाचे भायर अशें सांगलोलें आसा कोणूच आपले पोतणीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें तिका लग्न मोडणेचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें पूण हांव तुमकां सांगतां कामचाराच्या एकूच कारणा भायर येवन आपले पोतणीक सांडून दिता तो तिका पोदवारीण जाय शिकोता आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो पोदवार कोत्ता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता आमी जेजू सवें खासा न्हय आनी हांवें तुमकां सांगलां की जशे भशेन तो आमचे भितर आसा आनी आमचे सगळे गूण आसा ते ताका आमी दिले की ना आमी ताची सारकीं जाता म्हणून तर आमचो मनोभव ताचो जावंक जाय आमी तर आत्म्याच्या पावंड्यार ताका चिटकोन रावना जायत जाल्यार आपलेपणान जियेतले हांव आनी आपलेपणान जियेलीं की ना ही सगळीं पातकां जीं आयज जेजून आमकां सांगलेलीं आसा ती आमचे सवें घडटलीं आमचे दोळे आमची उतरां आमच्यो कन्यो जेजूच्यो जावच्यो ना ताका लागून आमी ह्या संवसाराच्याच वाटेन वतेले हांव आनी सगळें सारकें जावचें ना पळयात पयल्या वाचपान आमी आयकता कशे भाशेन एलिजान देवाक खंय अणभवलो आदीं तो तुफानांत भुंयकांपीन आनी असल्या मोठ्या मोठ्या प्रसंगांनी देवाक ते अणभवताले पूण तो एकदम शांत वातावरणांत ताका अणभवता आनी हें आमी मनांत दवरया आमी सगळीं जाणां ओगेपणांत बसलीं की ना मागण्यांक बसलीं की ना आमचे मदें ओगेपण येना आमचे मदें उचांबळ आसता चिंतना भावना सगळीं घुंवतात पूण आमी तर एक वर तेच भाशेन बसत जाल्यार सगळें कामींग जावंक लागतलें म्हणजे सगळें शांत जातलें एक ग्लास तर आमी ह्या दिसांनी उदक व्हांवता न्हय सगळें तांबडें आसा तो ग्लास उदकान भरीत असल्या उदकांत तांबडें जाल्लें उदक एका वरान तें सगळें शांत जाता बसता आनी तो ग्लास सारको नितळ जाता तें उदक नितळ जाता तेच भाशेन आमच्या मदें जीं चिंतनां भावना आसात तीं तशींच बसलीं की ना सगळीं शांत जावंक लागतात आनी आमकां निवांतपणी सगळें दिसोंक लागता हेपणी आयज आमी आयकता देव एलिजाक सांगता तितलेंच न्हय मागीर ताचे प्रश्न आसतात ताचेर आकांत आयलोलो आसा तो देवाक सांगता पळय तुजे लोक तुवें निवडलेले लोक तुका सोडून दुसऱ्यांक भोजूंक लागलेले आसा इतलें तुवें तांकां सांगलांय केलांय पूण ते आपल्याच वादाचे आनी ते म्हाकाय मारूंक सोदतात आतां हांवें कितें म्हणून करचें तो म्हणटा तूं वच आनी तुका हांव आनीक कितें सांगता आनी एका राजाक तूं निवड आनी आनी एका प्रौद्याक तूं विंचून काड तुका हांव सगळें सांगतलो हे भाशेन आमीच न्हय आमी आमचो वावर दुसऱ्यांच्याय ताब्यांत करूंक जाय सदांच की आमच्यान तें करूंक जायना
असो एक वेळ येता जेन्ना आमी सगळें सोडून दुसऱ्यांकूय शिकोवंक जाय, दाखोवंक जाय आनी ताणें तो कारबार फुडें व्हरोंक जाय. हे भाशेन हे सगल्यो वस्तू आयज आमी शिकलेली आसा. जेजूक एकवटून रावया आनी भितरल्यान शांतपणी ताका अणभवया. तो आमकां कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें सगळें सांगतलो. पूण हें सगळें घडच्याक रातची 5 मिनट, सकाळची 5 मिनट तुमी तें सोडिनाकात. सगळें भितरलें आहा तितलें ताचेर दवरात. सगळें सकाळीं पोत्तून ताचे सवें धरून आख्खो दीस ताचे सवें सारया आनी पळयात सगळें बरेंपण आमकां फावो जातलें. आमी आनंदान जियेतल्यान सगळीं आमचे हात अशें उंटयेन धरया, दोळे बंद करया, प्रत्येक सुस्कारांत ताका अणभवया. तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत भरोन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलें खोंती, दास्ती, हुस्के सगळें ताचे सवें ताच्या नांवांत भायर काडया. जेजू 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 म्हणून सगळें भायर सरोनी. आनी ते भाशेन सरले म्हणटोच तो ताचेर आशिर्वाद घालून आमकां बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता, वायट तें काडटा. पूण ताका हाजीर जावया. शांत निवांतपणी आमी आसल्या म्हणटोच हें सगळें आमकां स्पश्टपणी दिसूंक लागतलें. आनी ताच्या हुकुमा प्रमाणें आमचें जिवीत आमी ताका सहकार करून चलयतल्या. आमच्या संवसारा पासत आतां आमी मागया. कोरोना वायरस खूब आमच्या संवसारांत बदल घडून हाडलेलो आसा. हो बदल अदीक आनी अदीक देवा सरशी घडोवन येवच्याक आमी ताचे कडेन मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव. ती कोनवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं भेटोवणी वरवीं आमचें जिवीत सगळें जेजूक आतां भेटोवया. आनी त्याच प्रमाणे जांचे पासून आमी मागता तांकांय बी. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या संस्कारां आनी शिकोवणी उद्देशी आमचें सवें तुजें सारकें दिसान दीस तूं नवें करताय. एकवटाचे आनी मोयपासाचे ओत्रेक तुवें आमच्या काळजांनी पिटयल्याय
हे भेटोवणे वरवीं ते ओत्रेक सुफोळ कर आनी खऱ्या मोगाच्या देण्यांनी आमचीं पावलां तुज्या वाखाणणीन चलय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकालियन सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सगळींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut por gotuja. Tuja guza ani mono jivo gona volve. Yomena kosudo elizumia. Sansaraja zulvonara. Amchi zulvongu. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बाग्योन झुजय, बाग्योन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे ताका एकवटोन आतां आमी सगळीं तें आमच्या मनांत धरून म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पुडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाचन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतलीं सुटय, चोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सव्या जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हे मागणे म्हणून ताका आमच्या आत्म्यांत काळजांत घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. उलो मोडून वाटा जीवन भरून वचो, तुमीच उलो जायात दुसऱ्याक जीवन भरा. उलो मोडून वाटा जीवन भरून वचो, तुमीच उलो जायात दुसऱ्याक जीवन भरा. जेजू जिवीत तुजें, सांगते जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, सांगते जिवीत आमचें. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. प्रितीच्या बापा, एकवटाचो संस्कार आमी सेवला. तुज्या घरांत एक चितान जिवंक, एकामेकाक आशेतां ती शांती जोडूंक आनी घेतलेली शांती सांबाळूंक
हे जेजूच्या कुडी रोखताचें जेवण आमकां बोळ दिवं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. आर्गां आनी दिनवास तुमचे पासत देवाक कित्याक देव तुमकां कुरपेन भरून सदांच ह्या मिसान वांटो घेवच्याक कोटा येता भाग्योन फ्रांसीस शावेर तुमचे पासत मागता आनी तो तुमचे पासत विनंती करता तुमी ताच्या भावार्थान बोरवाशान जियेतात जेजूचेर पातयेवन तुमकां आतां सुबा आशिर्वाद मागता सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर पोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं Amen. भाग्योन सांत आंतोनीक मागणें नोमान तुका सांत आंतोन तूं फूल निर्मळपणाचें आनी आनंद क्रिस्तांवपणाचो हांव तुका मानतां जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी खुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका भरला म्हूण दिवन भोव खालतेपण काकलूत आनी मिलाग करचें देणें व्हडा बोरवाशान आनी खालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां विनोद कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता तुमकां जाय तें मागात मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक खुंतीक सांपडलेल्याच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जें तुजे वरवीं मागता अशें जावं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा आमेन.